मोगाल भयणी भावानो, उत्पत्तीचे पुस्तक हें पवित्र पुस्तकांतलें पयलें पुस्तक आनी मनशा कडेन देवाचें नातें घालता। तातूंत सृष्टी, मनशाचे पातक, पुर्वजांची वंशावळ आनी देवाचो करार मनशा कडेन हें आमकां मेळटा। देवाची रचना आनी पातक आवेसवर 1 ते 3। देव 6 दिसांनी संसार रचता आनी 7व्या दिसा विसव घेता। आदाम आनी एव वैकुंठाचे बागेंत रावतालीं, पूण तांणी देवाची आज्ञा मोडली। ताका लागून मनीस कश्ट करून पोट भरूंक पावलो। सुरवातेची वंशावळ आनी बुड्डी आवेसवर 4 ते 11। कायन आनी आबेल हांचे काणयेंतल्यान पातक कशें शिंपडलें तें कळून येता। नोआ तारू बांदता आनी देव बुड्डी धाडटा आनी देव करार करता की आनी केन्नाच पृथ्वीचो नाश करचो ना म्हूण। लोकांन सिनार गांवांत स्वर्गाक तेंकता तितलो उंच एक मिनार बांदूंक सुरू केलें। तेन्ना देवान तांचे भाशेचो गोंधळ केलो आनी तांकां शिपडायलीं। मूळ पुर्वज अब्राहम, आयझॅक आनी जाकोब आवेसवर 12 ते 36। देव अब्राहमाक आपयता आनी ताचें एक व्हड राष्ट्र जातोलें म्हूण करार करता। आयझॅक ताचो पूत हो देवाचो करार चालू दवरता। उपरांत इस्रायल नांवाचो जाकोब हो इस्रायलाच्या 12 कुंवरांचो बापूय जाता। जुजेची काणी आनी देवाचो आशीर्वाद आवेसवर 37 ते 50। जुजेक ताच्या भावांनी 20 नाण्यांक इस्माएलितांक विकलो। जुजेची बूद जायत्या जाणांक भूक दुकोळांतल्यान वाटावपाक आदार करता। इस्रायल लोक इजिप्टांत रावताले आनी ते आपले सुटकेची तयारी करताले। मुखेल हेतू जावन आसा: पयलो, देवान सगळें रचलें आनी तो आमचो धनी। सगळें देवा कडल्यानूच सुरू जाता। दुसरें, पातक आनी ताचें फळ। मनीस पडटा पूण देव आजुनी सोडवून दिता। तिसरें, भावार्थ आनी देवाची भिरांत। अब्राहम, आयझॅक आनी जाकोबान देवाचेर भावार्थ दवरलो। चवथें, देवाचो करार आनी देवाची येवजण। देवाची येवजण सदांच आमच्या जिवितांत दाखोवन दिता।